Praise the Lord. Hallelujah. Okay. आमी येदो भावान बरे भाशेन सजमायला आमकां की आमकां हिलींग देवान पळय दिला ते हिलींग घेतलें म्हणल्यार ते दवरूंक शिकोवंक जाय. प्रेज गॉड. आमकां कितें हिलींग जालें मागीर पत्ते येयले म्हणटच आमी दवरूंक नको तेच आमी शिकताले. कित्याक जेजून आमकां हे दुयेंस ही गोरीबसाण पळय आहा तें नासतना सगळें आमकां रोसलेलें आहा. आनी आमचे भितर पळय गोरीबसाण येयलेली, आमचे भितर पळय तें दुयेंस येयलेलें, तें दुयेंस पयले सुवातेर कित्याक लागून येयलेलें तें शिकोवंक जाय. दुयेंस आमचे भितर आतां मनशाक देवान रोसलो, कसो रोसलो? दुयेंस घालून रोसलेलो, दुयेंस नासतना रोसलेलो, गोरीबसाणेन रोसलेलो, गोरीबसाणे प्रमाणे रोसलेलो, सारको रोसलेलो, आपल्या सारको रोसलेलो. सारकें? सो हे दुयेंस आनी गोरीबसाण येयली खंय? कित्याक येयली? पातका उद्देशी ही गोरीबसाण मनशा भितर येयली, हें दुयेंस मनशा भितर येयलें आनी हें मरण मनशा भितर येयलें. प्रेज गॉड. आतां आमी पयले सेशनान कितें शिकला? आमकां देवान हें सगळें नासतना, वायट नासतना देवान रोचल्या जाल्यार हें दुयेंस हें वायट आमकां येता कित्याक आनी आमचे भितर रावता कित्याक? कितें तरी सारकें ना न्हू? प्रेज गॉड. आतां तेका लागून आमी कितें पयलें करूंक जाय? जेजून पळय कितें केलां, जेजून आमचे सुवातेर कितें केलां तेजेर आमचो भरवंसो दवरूंक जाय, तेजेर आमचो भावार्थ दवरूंक जाय. जितले मेरेन आमचो भावार्थ जेजून पळय आमचे पासत केला वा आमचे पासत कितें करून दवरला ती नोदर आमचे ते जेजूचेर वयता वा ते कोडण्याचेर वयता तितले परस म्हणजे त्या टायमा परस आमकां हें सगळें देवान पळय घडून जिकोन केलां ही आमचें जातलें. नाजाल्यार चोर येतलो आनी ते सगळी पळय घोट्टण करूंक जाय, देवाचें उतर पळय चोदतलो आनी तेजें पळय घोट्टण तें आमचे भितर घालतलो. प्रेज गॉड. आमकां पयले सुवातेर जेजून पळय कितें केलां तेजेर आमी जोर धरूंक जाय. जेजून आमकां रोचली, देवान आमकां रोचली, हें सगळें नासतना, हें दुयेंस नासतना, हें गोरीबसाण नासतना, पूण त्याच जेजून आमी पडली, आदाम उद्देशी सगळें पडलीं. आदामान पळय पातो केलें ते सगळ्या मनशा गळ्याक कितें येयलें? मरण येयलें. मरण म्हणजे कितें? हें सगळें गोरीबसाण, हें दुयेंस, हें सगळें मनशा भितर सरलें. पूण त्याच मोगाळ्या देवान कितें केलें? आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी आमचे भितर पळय पातो घातलें, आमचे भितर पळय दुयेंस आहलें, आमचे भितर पळय गोरीबसाण आहली, ती आपल्या पुतार घातली. प्रेज गॉड. आनी ती घातली, ती कुसार जेजून पळय पातोक आमचे घेतलें, ती घातले तेजेर आमी आमचो भावार्थ थीर धरूंक जाय. सगळें आमचे पळय आमकां फेकोवणी देवान दिल्या ती सगळी खंय नोदर आसूंक जाय? आमची कुर्साचेर आसूंक जाय. जितले मेरेन म्हजी नोदर कुर्सार मारलेल्या जेजूचेर आहा तितले मेरेन तें दुयेंस, म्हाजें दुयेंस जेजूचेर कुर्सारूच उरतलें. प्रेज गॉड. आमकां तरी हें जिवीत जिवंक जाय गोरीबसाण नासतना ओ दुयेंस नासतना, जाल्यार जितले मेरेन म्हाजी नोदर कुसार आसलेले जेजूचेर धोत्ता आनी रावता तितले टायम म्हणजे तितले ओगोत म्हजे कुडीन सगळें बरेपण आनी म्हाज्या जिवितांनी सगळें बरेपण आसतलें. प्रेज गॉड. सिंपल. तेका लागून न्हू हिलींग आनी हें पळय देवा कडल्यान आमकां कितें जाय तें व्हेरी सिंपल. आमीच कॉम्प्लिकेट करून उडयला. प्रेज गॉड. पूण आमी इंग्लीश भाशेन रेस्ट म्हणटा. रेस्ट म्हणजे विसो. जितलो ओगोत आमची नोदर जेजून पळय कितें केलां कुर्सार ती धोत्ता तितलो वेळ आमचे भितर आमी बरेपण पळयतली. पण आमकां ती आमची नोदर जेजूच्या कुर्सार दवरपाक जाय ती खूब ओटींग जाता, ती खूब डिफिकल्ट लागता.
प्रेज गॉड. हिलींग सोंपें, पूण आमची नदर पळय जेजूचेर धरोंक जाय तें कठीण. प्रेज गॉड. हालेलुया. जे टायमार आमकां हें कळटा की आमकां आतां सगळें सोडूंक दिवंक जाय आनी खूंय नदर धरूंक जाय. प्रेज. बारीक नदर मारा. तुमचे भितर कितें प्रश्न आसत, नदर खूंय आसता. खूंय आसता. सो इजी म्हणजे प्रश्नाचे नदर आसो न्हू. समजता. हिलींग इजी, पूण त्या परस इजी आमकां कितें लागता, आमच्या प्रश्नाचेर नदर दवरपाचें. तेन्ना हिलींग डिफिकल्ट जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. तेका लागून देवाचें उतर काळजान रिगोंक जाय. ते काळजान रिगता केन्ना, आमी बोगोर देवाचें उतर आयकतना, भासाभास करतना, उलयतना हें देवाचें उतर आमचे भितर रिगता. आनी हें रिगता म्हणजे कितें, आमची नदर पळय आहा, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत कितें करता आनी देवान आमचे भितर कितें केलां, आमकां लागून कितें केलां, जितली नदर आमची तेजेर वयता तितली नदर आमची आमच्या सिट्युएशनाचेर आहा पळय, आमच्या प्रश्नाचेर आहा, ती नदर आमची हालता, ती नदर आमची मूव जाता. प्रेज गॉड. जितली आमची नदर आमचेर, आमी पळय आमी कितें केलां, ओ आमी आमच्या बद्दल कितें जालां, ओ आमकां कितें प्रश्न आहा, ती नदर हालता आनी जेजूचेर वयता, तितलें हिलींग आमचे भितर आनी वाडटा. प्रेज गॉड. सिंपल. थँक यू जीजस. हालेलुया. जितली नदर आमकां जेजून पळय कितें केलां, खुर्सार आमची नदर वयता. जितले फावटी म्हणटा जेजून कितें केलां म्हणजे आमची खुर्सार नदर कोण आसता. जितले जेजून आमचे बद्दल पळय कितें केलां, ती नदर आमच्या भितर कितें जाता ती हालता आनी जेजूचेर वयता. तितली आमचो अधिकार पळय आमकां देवान दिला, तो अधिकार आनीक आमी ती जाणवाय वाडटा, आनीक ती वाडटा. म्हणजे कितें, आमकां जेजू बद्दल आमकांच वळखून घेता. आमी इंग्लीश भाशेन आयडेंटिटी म्हणटा. प्रेज गॉड. पयलीं आमी शेणलेलीं कित्याक लागून, आमची नदर खंय आहली, जेजूचेर नासली. पण आतां कितें जालां, जेजूचें उतर पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां आयकोंक येता. तें आयकोन कितें जाता, आमची नदर आमचेर पळय आहली ती जेजूचेर वयता. एके भाशेन ते भावार्थ पळय म्हणटा न्हू, भावार्थ कितें करता जाणां, आमकां दिसोना वस्तूची खात्री. भावार्थ म्हणजे कितें, दिसोना ते वस्तूची खात्री. प्रेज गॉड. आमकां आमच्या दोळ्यांनी कितें दिसता, आमची प्रश्न. पण भावार्थ कितें करता, आमी आतां प्रवचन आयकलां, आमी देवाची खबर आयकता, जेजूची खबर आयकता, हितून कितें जाता, आमी आमच्या भितर भावार्थ उत्पन्न जाता. हो भावार्थ कितें करता, हें दुयेंस चोरा भाशेन, भाव सांगतालो तशें चोरा भाशेन. हें कितें करताले, आमची पळय नदर जेजूचेर पळय आसूंक जायली ती हेचेर आसता, चोराचेर. आनी चोर बिनदास सोदता. प्रेज गॉड. आमकां खबर आहा तरी पूण आमी चोरूंक दिता. पण आतां कितें जाता, देवाचें उतर आमी आयकता, आमची नदर भावार्था उद्देशी जेजूच्या आनी वाडटा. जितली आमची नदर जेजूचेर वाडटा तितली आमकां आमचो अधिकार हो आनीक घोड जाता, आनीक आमकां आनीक बुजवण येता, आमकां कॉन्फिडन्स ते अथॉरिटीचेर आनीक वाडटा. प्रेज गॉड. आनी जितलें हें वाडटा न्हू तितलें ती हिलींग आमकां सारकें इतलें सिंपल जाता, आमकां खबरच आसना तें दुयेंस केन्ना गेलें तें. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. सिंपल. ह्यो सिंपल वस्तू आमी समज तरी मन दवरून सारकें दान मन दवरून आमी नदर दवरली जाल्यार हें डिफिकल्ट पळय म्हणटा विसव घेवपाचें तें आमकां इजी जातलें. प्रेज गॉड. आतां सायकल कोणें चलयलें हिंगा, कोणें सायकल चलयता, कोणें तरी ल्हान आसतना सायकल चलयल्या, चलय ना. प्रेज. कान एक हातरल्या.
पहिले काने खातोताना कितें जाताले, दुकां येताली. आतां दुकां येता. पहिले काने कातरपाक म्हणजे तूं कातर, कित्याक दुकां येता. पण ज्या दिसा तूं एकले जाल्ले तेन्ना कितें जालें, काने कातोवचेच पडले. सारकें. आतां एकदां कातरले, दोनदां कातरले, 2 पाटी येयली दुकां, मागीर तिसरे पाटी येयली काय उणी येत जाली. आतां कितें जाता, दोळे धांपून पासून तूं कातरता न्हू. पयलीं कितें जातालें, हात कातरलो काय, वय की ना. पयलीं कितें नोदर आहली, आपल्याक कितें जायत काय आपले राहली. करेक्ट. आतां तूं प्रॅक्टीस करून करून कितें जाली ती नोदर, आतां कॉन्फिडन्स ते वाडले. म्हाकाच आतां कोता म्हाज्यान ते इजी कातरूं येता आनी म्हाका ती दुकां येवची ना. प्रेज गॉड. पण एक दीस दुकां येयलें ना, बंद केलें. प्रेज गॉड. तूं विचारतलो न्हू कितें करूंक जाय तें. आमी कितें करता, एक दीस कोत्ता, जायना, तें चालूच करूंक जाय. तितून कितें जाता, आमचेच भितर ती देवाच्या उतरां उद्देशी आमकां ती बुजवण येता, आमकां ती गोठाय येता, आमकां ती तांक देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाच्या कृपेन आमकां ती सगळी तांक आमचे भितर आनी आनी वाडटा. आनी हितून कितें जाता, तो चोर पळय बसोन आमकां चोदतालो, ताका आमकां हुकूम घालूंक आमकां शिकता. एकदां म्हणल्यार आलोंक ना तो. प्रेज गॉड. दुकां येयली न्हू, दुसरे पाटी म्हूण, तिसरे पाटी म्हूण. प्रेज गॉड. आयको येवनी ताका. कित्याक तूं आतां तुजे भितर तें काने आनी आनी बरें बरें खातोताय. तूं पयले दिसता आपल्याक त्रास जातले, पूण जितले पाटी तूं कोत्ता कितें जाता, तुका कॉन्फिडन्स आनीक आनीक वाडटा. प्रेज गॉड. आतां तुज्याच जिवितांत तूं चोरांक धांवडायनाय, दुसऱ्याच्या जिवितांत तूं चोरांक धांवूंक शिकता. हालेलुया. थँक यू जीजस. सिंपल. आमी प्रॅक्टीस करीत ना आनी म्हणटा हांव एकदां पडलो, आतां कितें करपाचें, उठ आनी पोतून बस. सायकल चलयता तेन्ना पडटा न्हू, पडलो आनी घरा बसलो, सायकल इकली, चलय. प्रेज गॉड. पूण एक टायम येता की सायकल चलयता आनी दुसरो फाटल्यान बसता, मागीर तूं एक टायम येता दुसऱ्यांकूय सायकल चलोवंक शिकयताय. हें सगळें कशें जाता, ताका प्रॅक्टीस जाय. ताका देवाचें उतर, ताका लागून देवाचें उतर कितें म्हणटा, फकत आमी आयकोपाचें न्हू, आमी तें पाळूंक जाय. पूण तें पाळपाची शक्ती केन्ना येता जाणा, फकत आयकोन. जितलें तूं देवान पळय जेजून पळय केला, देवा उद्देशी, देवान जेजू पुता उद्देशी आमकां केला, जेन्ना आमी ते जेजूचेर नदर दवरता, तितलें तें आनीक आनीक वाडटा, आमचेच भितर वाडटा, ती शक्ती वाडटा. आनी ती शक्ती कितें करता, आमकां ते भाशेन चलपाक आदार दिता. प्रेज गॉड. ते बायल पळय रक्ताचे प्रॉब्लेम आसले ते आयकता आनी ताका आयकोन ती शक्ती तेजे भितर उत्पन्न जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हांव पडलो आयज, पूण देवाचें उतरच म्हाका वयर काडटलें. केन्ना, हांव देवाक उलो मारूंक जाय, हांव पडलो, म्हाका तुजो आदार जाव. प्रेज गॉड. सो देवाचें उतर आमचें पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता, हें उतर आनीक आनीक फुडें व्हरपाक. आनी तें उतर आमी जेन्ना फुडें वता, तो अधिकार आमचे भितर आनीक आनीक वाडटा. हालेलुया. थँक यू जीजस. हो अधिकार आमकां देवाच्या उतरानूच येता. जे भाशेन भावार्थ आनी सगळे कॉन्फिडन्स आनी सगळी घोटाय पळय देवाच्या उतरान आयकोन येता, हो अधिकार आमकां देवाच्या उतरानूच आयको येता. हालेलुया. थँक यू जीजस. आतां कोणाचें घर आहा, 20 वर्सां तूं घरान रावताय, घर तुजें, हांव 20 वर्सांनी येयलो आनी म्हणलें हें घर म्हाजें, तूं कितें करतलो? तूं म्हणटलो ना 20 वर्सां जाल्यार आपूण घर, तें बरें आहा रे, पूण 25 वर्सां पयलीं हांवें म्हाज्या पांयान तें घर घेतलेलें आहा, आतां कितें करतलो तूं? आतां कितें करतलो तूं? तूं कितें करतलो ब्रदर? उगी रावतलो?
हांव पेपर घेवन येयला न्हू. हे पळय पेपर, हे म्हाज्या नांवार आहा. आतां तूं कितें करतलो? पेपर घेवन येतले न्हू. प्रेज गॉड. ओ रावतले, कोणाक फोन मारतले, जाणा एकलो कोण येयला. आं आं आमचे भितर दुयेंस जाल्यार आमी कितें म्हणटा जाणा, हे आपलो मातसो पांव दुखता, माग म्हाजे बसत. पेपर हुया, पेपर घाराना. तेका फोन मारून सांगता तूं पेपर मातशें घेवन यो. म्हणजे हेचें म्हणप कितें, तूं यो, तुका खबर आसतली एका हेच्या सुटोवाची, पूण सुटावाचो आन्सर म्हाजेच कडेन आहा. सारकें? हेका लागून तो चोर येता आनी चोरून वयता. प्रेज गॉड. 20 वर्सां फाटीं दुयेंस येयलेलें, आतां 20 वर्सांनी येयला तो. जे भाशेन तो 20 वर्सां पयलीं गेलोलो तेच भाशेन तेणें परतो वचोंक जाय. येयलोय जाल्यार. प्रेज गॉड. देव सर हॉलिडे घेना. तूं उतरान आसो ओ उतरान ना. आमी खूब फाटी चिंता उतरान आसल्यार कितें जाता, हें सगळें पयस जातलें. सारकें? उतरान रावल्यार हें सगळें पयस जातलें. पूण तूं ह्या संवसारान आसो, उतरान आसो ओ ना आसो, देव सर तुका सोडपाचो ना. प्रेज गॉड. सो ओदीक बरें कितें, आमी उतरान आसून आमचो अधिकार आमकां उगडास, देवाचें उतरच उगडास करता पवित्र आत्म्या उद्देशी. हो उगडास दवरून जेन्ना चोर येता, जेन्ना जेन्ना तो चोर येता, तितले फावटीन आमी तें पेपर तेका दाखोवंक जाय. पेपर म्हणजे कितें? देवाचें उतर, बरयलेलें उतर. बेश्टें न्हू. इट इज रिटन. प्रेज गॉड. आन्सर मेवता? मेवता न्हू. आनीक वाचतलो, आनीक येतलो. प्रेज गॉड. कित्याक हे प्रश्न न्हू म्हाका आहले आनी खूब जाणां कडेन उलयता तेंचे कडेन आहा. सो तूं पयलो न्हू. प्रेज गॉड. हे म्हाजे कडेन आहले. हांव हे मागणें कोत्ता, तें मागणें कोत्ता, हिंगा वयता, तिंगा वयता, हें कन्फेशन कोत्ता, तें कन्फेशन कोत्ता, म्हाजे कडेन जायना. कित्याक? सारकें न्हू. ह्या नॉयनाक गेलो, ते नॉयनाक गेलो, हिंगा गेलो, तिंगा गेलो, सगल्याक गेलो, पूण म्हाजे भितर कांय जायना. म्हाजे फाटल्यान येयले तेंकां सगळे मेळोन ते गेले. प्रेज गॉड. सो आमी हे बद्दल पयले न्हू. आमचे पयले आहले आनी मागीर येतले. पण हेचो सुटावो दिवप एकलोच, देवाचें उतर आनी पवित्र आत्मा. म्हाजी फ्रेंडशीप समज देवाच्या उतरा कडेन आहा आनी पवित्र आत्मा कडेन आहा जाल्यार यांचो तालमेल उतर आनी पवित्र आत्मा हेंचे भितर जर म्हाजो संबंद आहा जाल्यार कसलेय प्रॉब्लम येवं, हें म्हाका शिकयतले कहो सुटावो भायर येवंक जाय. म्हणजे म्हाज्या भावार्थान म्हाका हें सगळें संवसारान पळय येता, ते प्रश्न येता, ते म्हाका म्हणजे ओवरकम म्हणटा इंग्लिशीन. जोय तोरो म्हाका ही इश्टागत, पवित्र आत्म्याची इश्टागत आनी देवाच्या उतराची जाणवाय. तितून कितें जाता, सगलो तुजो अधिकार, कॉन्फिडन्स, हे सगळें एक पॅकेज कही ती. प्रेज गॉड. ना जाल्यार शेणलेलो जातलो. ना जाल्यार हांव शेणलो जाता. प्रेज गॉड. आतां एक स्क्रिप्चर घेया आनी हे आमी शिकल्या ते फरें तें कन्फर्मेशन आहा आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयतले. प्रेज गॉड. कोणाक हिंगा दूख कोणाक आहा? कोणाक दूख आहा? कुडीन दूख आहा? पिडा आहा? दुयेंस आहा कोणाक? तुका आहा? ओके आयका. आनी कोणाक आहा? दूख आहा? तोकली फोडटा ना कितें? ओके. प्रेज गॉड. देवाक ट्युमर, कॅन्सर, जोर एकूच. प्रेज गॉड. सिकनेस एकूच, दुयेंस एकूच. प्रेज गॉड. सो आमचें आतां एटेन्शनूय आसूंक जाय. जेजून पळय दुयेंसा बद्दल कितें केलां तें आमी पळोवंक जाय. ओके. मार्क 8:17 वाचा.
ते ट्युमर हा म्हणून कितें तरी सिमटम हा तुका कितें जाता ओके ना पूण कितें हें हा अनइजी कितें जाता तुका आतां सद्याक दोळ्याचे त्रास जाता दिसपाक त्रास जाता सो ते दीस तरी सारके जाले जाल्यार तो ट्युमर गेलो प्रेज गॉड ओके रीड Matthew 8:17 Matthew I said Mark sorry I was supposed to go to Mark but now because of this Matthew 8:17 This was to fulfill what was spoken by the prophet Isaiah. He took our illnesses and bore our diseases. Okay, praise God. कोंकणी कोणाच्या बायबल यो रीड ओके इसायास प्रवाद्यान अशें सांगलेलें ताणे आमचे वेलो पिडा रोग उबारलो आनी आमच्यो आमच्यो कितें बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो म्हणजे पिडा इन्फर्मिटीज बोलिक्यो म्हणजे पिडा जेजूचें उतर कितें म्हणटा जेजून आपले कुडीर आपणाचेर कितें घेतल्यो पिडा रोग आपणाचेर घेतल्यो प्रेज गॉड आतां ह्यो पिडा रोग जेजून केन्ना घेतल्यो खुर्सार आपल्याच कुडीन जेन्ना जेजू खुर्सार गेलो तेन्ना सगळें दुयेंस पिडा पळय आहलें ते जेजून आपल्या कुडीन घेतल्यो प्रेज गॉड आतां दोन भाशेनी आमी हें पळय येता दुयेंस दोन भाशेनी आमी पळय येता कितें जावं दुयेंस जावं पिडा जावं वो गरीबसाण जावं कितें जावं एक तें दुयेंस पिडा आमचे भितर आसूंक शकता आमचे भितर आमी पळोवंक शकता ते नदरेन पळोवंक शकता ना जाल्यार दुसरे नदरेन भावार्थाच्या नदरेन सेम दुयेंस पिडा जेजूचे कुडीन प्रेज गॉड आतां भावार्थाची नदर कितें म्हणटा दुयेंस पिडा जेजून आपले कुडीर घेतली प्रेज गॉड आतां हांवें आपणाकूच म्हाका विचारूंक जाय म्हाजे भितर दुयेंस पिडा पळयता हांव ओ जेजूचे भितर दुयेंस पिडा पळयता हांव कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा डॉक्युमेंट रिटन डॉक्युमेंट म्हणटा बाटाचें कागद म्हणटा दुयेंस पिडा जेजूचेर आहा डॉक्टराचो रिपोर्ट कितें म्हणटा दुयेंस पिडा तुजे भितर आहा आतां हुंचो डॉक्युमेंट हांव सोत मानतलो उगडास धरा हांव येयलो तुजे कडेन म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट आहलो की ना तुजे कडेन डॉक्युमेंट आहा आतां हुंचो डॉक्युमेंट रेफर करपाचो हांवें दिला पळय तो तुजे कडेन आहा पळय तो तेच भाशेन जेजून एक डॉक्युमेंट आमकां दिलेलो आहा तो डॉक्युमेंट कितें म्हणटा दुयेंस पिडा हांवें म्हाजेर घेतलेली आहा तुजी आतां तुवें कितें म्हणूंक शकता दोना भितरले एक तें दुयेंस पिडा म्हाजे भितर आहा ओ तें दुयेंस पिडा जेजू तुवें घेतलेलें आहा जितले मेरेन तें दुयेंस पिडा हांव जेजूच्या कुडीन पळयता तितले मेरेन म्हाजे कुडीन आनीक पेकोणी ती भितर सोदता हालेलुया सिंपल हें करपाक म्हाका हूंय धांवपाची गरज ना हें करपाक फकत म्हाका एक डॉक्युमेंट पुरो जेजून बरयलेलो उतराचो आनी तो डॉक्युमेंट म्हाका कितें खात्री दिता दिसना ती वस्त आसा ती खंय आसा दुयेंस म्हाजे जेजूचे कुडीन आसा प्रेज गॉड जितले हांव हेचेर नदर दवरता म्हाजें आतां म्हाजें सगळें हें उलोवप म्हाजें सगळें भासाभास म्हाजें सगळें वागप जेजून पळय कितें म्हाका दिलां
ते जे परमनंट जाता. म्हणजे म्हाजें कितें आतां आर्गाचें देवाक आर्गां दिवपाचें वातावरण जाता. म्हाज्या तोंडांतल्यान हांव जेजू हांव तुका आर्गां दिता. ही पिडा म्हाज्या तकलेन ना, ही पिडा तुज्या तकलेन ना. ही दूख म्हाज्या दिम्यांनी ना, ही दूख तुज्या दिम्यांनी आहा. हें दुयेंस म्हाज्या दोळ्यांनी ना, हें दुयेंस तुज्या दोळ्यांनी आहा. समजलें? ही गरीबसाण म्हाजे भितर ना, ही गरीबसाण तुजे भितर आहा. प्रेज गॉड. जितली म्हजी नदर जेजून कितें सांगलां तेजेर दोत्ता, तितलें दुयेंस म्हाजे कुडीन मोत्ता. प्रेज गॉड. हालेलुया. एक टेस्टमनी दिता. एक रिसंटली एक टेस्टमनी पळयल्या. ताका एक ट्युमर जालोलो. तेज्या कुडीन ट्युमर जालो. तेणें तें निग्लेक्ट केलें, इग्नोर केलें. उतरान आहा तो, पूण ताका उतराची सारकी जाणवाय नको. तो उतरान आहा पळय, उतरान आसोनूच जायना उडासुरा, पण उतराची सारकी जाणवाय मेळपाक खूब गरजेची. कित्याक थोडे जाण अशें म्हणटा जेजूच्या टायमार हिलींग जालें, आतां हिलींग जायना. तोय उतरान आहा, पूण तो उतरान कोल्लो आहा स्वतान ना तो. प्रेज गॉड. समजलें न्हू? तें एके सुवातेर एक बॉन्डेज कशी जाता. आपूण हांव उतरान, पूण जेजूनच धाडलां आसतलें दुयेंस. अशें प्रश्न घालता. हांव म्हणत हय प्रवचनूय कोत्ता. प्रेज गॉड. समजलें न्हू? सो आमकां उतराची आनी सारकें उतर आमकां पळय उलयता, सोजमायता, तें आमकां खूब सोजमोंक गरजेचें. नाजाल्यार आमी उतरान आसूनय आमी पिडापीत सोंसतले आनी कंटिन्यू करतले. कित्याक आमी केन्ना केन्ना आर्गांय दिवंक शकता की बरें जालें हें येयलें पळय तें. हांव देवा कडेन आनीक लागीं येतलो थंय म्हणटा. सो ह्यो मनीस ताका ट्युमर जालोलो. 1 वर्स जालें, 2 वर्सां जालें. तो आतां एक ताका नॉलेज आसलें की देव आपल्याक बरो करतलो. तो डॉक्टराचें वचोंक ना. 2 वर्सांनी तो डॉक्टरा फुडें गेलो. तेन्ना डॉक्टरान ताका सांगलें तूं खूंय न्हिदलोलो. हें आतां व्हडल्यार पडलां. तो मातसो भियेलो. तेणें तो पळय तो खूंय वयतालो, मागड्यांक वयतालो. ताका विचारलें कितें करचें गरज. तो म्हणलो आतां तुजेर आहा. पयलीं 2 वर्सां ताका आनी कितें सांगलेलें. जेन्ना हांव न्यूज सांगलें ताका कितें सांगलें तें तुजेर आहा. प्रेज गॉड. केन्नाच न्हू एका मनशाचेर आमी मनीस कसो जेता तेजेर आमकां विस्वास दवरपाचें न्हू. देवाच्या उतराचेरूच मनीस पडोंक शकता, पूण देवाचें उतर केन्ना पडचें ना. प्रेज गॉड. सो तो चिंतूंक पडला रे, हें आतां आपूण 2 वर्सां आयकोतालो, आतां हें आनी कितें. आपल्याक सोल्युशन मेळना. तो मागीर उतराक सोदपाक गेलो. तितले म्हणसर तो ट्युमर येत दवरलो जालो. प्रेज गॉड. आतां सोल्युशन ना. पूण तेणें देवाचें उतर आयकलें आनी आयकतना तेणें हें उतर आयकलें की जेजून पळय केलां तितलें म्हाका पुरो. म्हाका आनी जेजूक हॅप्पी करपाचें, खोशी करपाची आनी दुसरी गरज ना. कित्याक भावार्थानूच देवाक आमी मानवलेलीं जाता. भावार्थ आहा जाल्यार आमी मानवलेलीं मनशां जाता. प्रेज गॉड. आनी तो टेस्टमनी पळोवंक लागलो की फरेत देवाच्या उतराक आजून पासून ही शक्ती हा की म्हाका ह्या दुयेंसांतलो कोडो भायर हाड. प्रेज गॉड. तो बायबल स्टडी करूंक लागलो. आतां तेजी नदर पयलीं आहली ट्युमराचेर आसली. आतां कितें जालें बायबलाचेर उतराचेर तेजी नदर गेली आनी तो दीस रात फकत तें देवाचें उतर शिकोंक लागलो, नियाळूंक लागलो. कित्याक प्रोवर्ब्स 4:20 कितें म्हणटा जाणा, वाचप्या. 10 मिनटांनी बंद करूया. प्रेज गॉड. My son, give attention to my words. My son, give attention to my word. Incline your ear to my saying. हांव कोंकणीन सांगता तुमकां मागीर. My saying then.
Do not let them Do not let them depart from your eyes. from your eyes. Keep them Keep them keep them in the midst of your heart. Then, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. to all their flesh. आता पळय कोंकणी सांगता देवाचें उतर कितें म्हणटा म्हाजें उतर तुमी गोट धरून दवरा तुज्या दोळ्या मुखार दवरा आनी तुज्या मोनान दवरा. प्रेज गॉड. आतां हें कितें करतलें जेन्ना हांव हे भाशेन देवाचें उतर मनान दवरता आनी म्हाज्या नोदरे मुखार दवरता. पयलीं म्हाजें नोदर खंय आहली? ह्या दुयेंसाचेर आहली. आतां देवाचें उतर कितें करता? हांव आयकोता शिकता तेन्ना कितें करता? म्हाजी नोदर म्हाज्या दुयेंसाचेर आहली ती जेजून पळय कितें केलां तेजेर गेला. म्हणजे म्हाजें दुयेंस म्हाजे कुडीन आहलें तें आतां ना, तें खंय गेलां? जेजूच्या कुडीन तें म्हाका आतां दिसता. प्रेज गॉड. सो हो भावार्थ कितें करता? म्हाका शक्ती दिता, म्हाका खात्री दिता म्हाजे भितर तें दुयेंस ना, म्हाजे भितर तें आहलें, पूण देवाच्या उतरान जेजूच्या कुडीन म्हाका तें दिसती पडटा. प्रेज गॉड. आनी मागीर कितें म्हणटा देवाचें उतर? हें उतर म्हाज्या आख्खे कुडीकूच न्हू, आख्खे जिवितान भलायकी हाडटा आनी सगळे भाशेचे पळय बरेंपण आसूंक जाय म्हाज्या जिवितान. कित्याक आमकां देवान रोचल्या बऱ्या जिविताची, बरें जिवीत जिवपाचें. दुयेंस आसलेलीं मनशां न्हू, पूण बऱ्या जिविताची, बऱ्या लायफ म्हणजे जिवीत सगळे वाट्यांनी जिवीत. म्हाज्या भलायकेन सुबाव जिवीत म्हणजे म्हाज्या भलायकेन जिवीत, म्हाज्या घोराब्यान जिवीत, म्हाज्या पयशांनी उद्देशीन जिवीत, सगळे उद्देशीन सगळ्या वाठारांनी म्हाका बरेंपण. हें कशें येतलें? हें देवाचें उतर हांव जेन्ना आयकोता, नियाळ करता, ही शक्ती कितें करता? म्हाजे भितर पळय दुयेंस आसलें तें कोरपोन उडयता. प्रेज गॉड. म्हणजे म्हाजे कुडीन म्हाज्या जिवितान पळय ते प्रश्न आसलो तेजो पावर दिसान दीस कोरपोन वयता. आनी हें सगळें कार्य कोण करता? देवाचें उतर. देवाचें उतर. सो हो मनीस कितें करता? दीस रात आतां कितें करता? देवाचें उतर आयकोता, पळयता. आनी एका वर्सान तो नोटीस करता तेजो ट्युमर पळय आसलो तो बारीक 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 जावन वयता. प्रेज गॉड. आनी एका वर्सान तो ट्युमरूच ना. नो मेडिसिन, नो डॉक्टर. हालेलुया. हें कशें जालें? देवाच्या उतराक जेन्ना हांव पयलो भाव म्हणटालो देवाच्या उतराक जेन्ना पयलो वयलो जागो दिता, कसल्या प्रश्नांक तुजे भितर आनीक जागो आसना. तें मरोकूच जाय. तें मागीर दुयेंस जावं, तो जोर जावं, थोंड जावं, कॅन्सर जावं, ट्युमर जावं, कितें जावं, देवाच्या नदरेन दुयेंस म्हणल्यार दुयेंस. प्रेज गॉड. दुयेंस म्हणल्यार दुयेंस. हालेलुया. सो म्हाजी नदर जेन्ना ह्या उतराचेर वयता देवान देव तरी म्हणटा हांवें तुजें दुयेंस म्हाजे कुडीन येला जाल्यार म्हाका तें दुयेंस जेजूचे कुडीन दिसोंक जाय. प्रेज गॉड. आनी जितले वगत तें म्हाका जेजूचे कुडीन दिसता म्हाज्या आर्गाचें नेचर जातलो. हांव म्हणटलो स्वभाव. आतां हेचें म्हणप न्हू की म्हाजे कुडीन गोड्याक ते सिमटम ना, पण ते सिमटम कित्याक येता? तुका दाखोवपाक तुजें दुयेंस तुजेच भितर आहा, जेजूच्या कुडीन ना. तो विसो आमकां येवपाक देवाचें उतर आनी पवित्र आत्मा आमकां तांक दिवपाक सदांच रेडी आहा. प्रेज गॉड. सो जेन्ना हे पळय प्रश्न येता कितें दाखोवं की तुजे भितर आजुनूय हांव आहा, तेन्ना पवित्र आत्मा तुका भितरसान उतर दिता. ज्या भाशेन आमी चोराक म्हणटा वस. प्रेज गॉड. समजलें न्हू? त्या भाशेन आमी त्या सिमटमाक म्हणटा वस, तूं म्हाजे भितर नाय, हांव दिसता तेजेर आदीं सोत मानिना,
पूण हांव देवाचे उतर म्हाका सांगता तेजेर वचोत म्हणटा. तितलो तो इफेक्ट पळय दुयेंसाचो आहा तो आनीक लेस जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. केन्ना पयलें तुमी मूय चाबली न्हू, मूय चाबली, एंड चाबली तेन्ना तूं ओडून काडटा तेन्ना तें दुखता केन्ना ना. म्हाका एकदां सायकल चलयतना दोळ्याकूच मूय चाबली चाप कर हे वाऱ्यान ठक करून आनी हांव ते ओडले. म्हाजो दोळो सगळो तांबडो जालो कॉलेजीन आसतना. ती मूय बाबडी एका सेकंडान मेली आसतली कित्याक हांवें ताका दामली. पळय ते दांत आहा न्हू, आतां ओडटा तेन्ना कितें जाता, ती मूय मेल्या समजा, मूय मेल्या तेका जिवीत ना, पूण ती घांस मारून हा न्हू. प्रेज गॉड. जेन्ना तूं दुयेंसाचेर हुकूम घालता तें दुयेंस मेलें. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. समजलें न्हू. ते घांस मारून हा कितें जाता, तें हा खंय दाखयता पूण तेका जिवीतूच ना. ह्यो बेश्टो उदाहरण दिलां तुमकां. पूण केन्नाय पळया मूय चाबली न्हू, ओडटा तेन्ना तुका दुखता ती एक्चुली. तेका आनी मूयेक दुखूच आसना, ती मेल्या. प्रेज गॉड. समजता न्हू. पण देवाच्या उतरान ती फोटी पळय हा दाखयता की आपूण अजून जिवीत हा, ती एक्चुली मेल्या. सो तेजे कडेन तूं उलोवंक जाय, तूं म्हज्या जिवितान नायच. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा तो ट्यूमर जेजूच्या तकलेन आहा. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. आनी ही तुजे हें झूज जोण एकल्यान झुजोंक जाय. आनी हें भावार्थाचें झूज देवाक मानवलेलें जाता. कित्याक तूं तुजे बळान झुजोनाय, तूं देवाच्या बळान झुजता. हालेलुया. एकदां दिसोना पत्ते कर. कित्याक जेजू कितें म्हणटा देवाच्या उतरान, जेम्स 4:7 वाच. Submit to the word. Therefore, submit to God. Resist the devil. And he will flee from you. म्हणजे कितें, जेजूच्या उतराक तूं सबमीट कर. सबमीट म्हणजे कितें, म्हाकाय म्हाजें खूब चिंतप आहा, पण हांव म्हाजें चिंतप सायडीन दवरता आनी जेजू कितें उतर सांगता. कित्याक जेजूच्या उतरानूय म्हाका चिंतना येता, थॉट्स येता म्हणटा पळय. ते जेजूचें उतर कितें सांगता ते चिंतना बद्दल हांवें फुडें आतां म्हाजें जिवीत म्हणजे पावल दवरूंक जाय. प्रेज गॉड. आनी म्हाका सिम्पटम दाखयता, हांव अजुनूय हांव सांगना, पूण तेन्ना त्या सिम्पटमांक कितें सांगूंक जाय, तूं म्हाज्या जिवितान नायच. कित्याक हांव कितें पळयता, तुका जेजूच्या कुडीन पळयता. जितले फावटी तें तुका दाखयता तेची सुवात दाखोवंक जाय. खूंय दाखोवंक जाय, तूं म्हाज्या जिवितान नाय, तूं जेजूच्या. जितलें हें तूं झूज कोत्ताय, देवाचें उतर कितें म्हणटा, ही वील फ्ली फ्रॉम यू. तो पवतलो, कित्याक तो जाणा तो शेणला म्हणून, पण तुका तो दाखोवन दवरता की तूं अजून जिखोंक नाय. तुका नाकारतले केन्ना, देवाचें उतरां बरोबरें. प्रेज गॉड. सिंपल. जितले तूं तो सांगता तें उगी रावपाचें न्हू, उलोवंक जाय. उलोवंक जायना आर्गादी. कांय करूंक कोना आर्गादी. जेजू तुका आर्गां दिता. तूं तुजें उतर म्हणटा हें दुयेंस ती घेतलें जाल्यार हें दुयेंस म्हाज्या जिवितान ना, तेन्ना तुका आर्गां दिवन तुका बुजवण येतली तेजे कडेन उलोवपाक. प्रेज गॉड. हें सिस्टम सगल्यांक खूब कोणाक. ब्रदराची टेस्टमनी आयकला केन्ना टेस्टमनी तेजी, ताका आल्सर जाल्लें. 6 म्हयने तो झगडलो. प्रेज गॉड. पूण तो उगी रावना.
तूं कोणाची टेस्टमनी घे ते उगी रावंक ना. पूण तांकां बुजवण आनी गोठाय खुंयसान मेवली देवाच्या उतरान. आनी जेजूचें उतर म्हणटा ही इज नो रिस्पेक्टर ऑफ एनी पर्सन. जेजून म्हाज्या जिवितांत तरी म्हाका बरेपण केला जाल्यार तुका कितें सोडटलो. प्रेज गॉड. तो कोणूय जावं तो फकत एकूच वस्त पळयता, जो मनीस म्हाज्या उतराक कान दिता आनी म्हाज्या उतरा प्रमाण म्हणजे भावार्थान चलता तो जैतिवंत. हालेलुया. थँक यू जीजस. थँक यू होली स्पिरिट. समजता न्हू. आयज सान फकत 1 म्हयनो हेंच कर. दुयेंस म्हाज्या कुडीन ना, हें दुयेंस जेजूच्या कुडीन ना. इतलेंच. प्रेज गॉड. हालेलुया. एका म्हयन्यान आमी हिंगा मेवतले आनी तूं टेस्टमनी दी. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज गॉड. ओके 5:30 जाली. सो नाव विल कन्फर्म. आमी आतां कन्फर्म करुया. आमी आतां प्रेयर करतले कोणाक दुयेंस आहा उबे रावपाचें आनी आमी तुमचे बरोबर मागणें करतले. प्रेज गॉड. कित्याक हांव स्वत मानता जेन्ना हांव कोण बरें ना तेजेर हात धरता, म्हाजे भितर जेजू आहा तो हात धरता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी हे तुमकां एक जर्नी ती फुडें वचपाक. हांव बरें जालें म्हणजे बरो जालो आनी जेजूच्या भितर म्हाजे भितर तें दुयेंस ना, तें जेजूच्या भितर आहा. प्रेज गॉड. आनी हे प्रश्न येता ते आमी प्रश्न आतां कशे भाशेन झुजोंक जाय तें आमी शिकल्या. देवाचो अधिकार घेवन. अधिकार म्हणजे ते डिफिकल्ट वर्ड न्हू. अधिकार म्हणल्यार देवाचें उतर. प्रेज गॉड. अधिकार म्हणल्यार सेपरेट चाई न्हू, ती एकूच चाई देवाचें उतर. कितें आहा तुका? शोल्डर पेन हियर. ओके. प्रेज गॉड. ओके. क्लोज युअर आयज. गिव मी हँड. स्टँड बिहाइंड. नाव वॉट एवर वी हॅव लर्न. आमी आतां कितें शिकल्या न्हू तें आतां तें नियाळ करूंक जाय. तूं स्वत मानताय जेजू तुका बरो करतलो. व्हेरी गूड. प्रेज गॉड. हें दुयेंस जेजून आपले कुडीर घेतलां हें तूं स्वत मानताय. हें दुयेंस जेजूच्या शोल्डरार आहा, तेज्या भुजार आहा, तेज्या कातीर आहा, तेज्या मांसार आहा, तें तुका दिसता. प्रेज गॉड. इन द नेम ऑफ जीजस, you spirit of infirmity that is causing this lump, I command you, be uprooted. You foul spirit of infirmity, leave her shoulder, leave her body right now. I curse you, I rebuke you in the name of Jesus. I speak life of Jesus to flow into your shoulder, into your muscles, into your tendons. I command that root or the seed of that sickness to be dead right now. I curse you in the name of Jesus. Thank you, Jesus, for taking every sickness from her body into your body. And thank you, Jesus. I declare healing to flow from your wounds into her body. In Jesus' name. Receive that healing. Yes. Thank you, Jesus. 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 As you're looking at Jesus, you see that lump from your body into his body. And as you're looking at Jesus' body, that lump is shrinking right now. I speak life to flow from my anointed hand into your body. That tumor or that lump is dead. Is dead. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I speak life to flow in every cell of your body. The tumor is dead right from the root.
No more growth, but complete healing, complete restoration to your body. Thank you, Jesus, for this creative miracle. And I thank you, Lord, that this child of yours is coming with a testimony. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on, everybody. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Speak life of Jesus to flow into your body. Speak life in Jesus' name. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Okay. Praise God. Sister, एक मिनिट. तुका शोल्डर उखलूंक जायना आसलो तो? ओके. कितें दूख कितें आहली? म्हणजे कितें जाता न्हू पयलें न्हू तें हालीं धाकटुलें तें काडूंक लायलें ताणें तें काडलें हें काडलें. ओके. ना तें सोडून घाल. पण आतां कितें दूख वा कितें तरी आहली? कितें तरी आहलें डिस्कम्फर्ट? आतां कितें आतां तें इंजेक्शन मारलें केन्ना केन्ना कीट जाता. आतां तें दुयेंस गेलें तूं स्वता म्हणटाय? 100% तें दुयेंस गेलें हें ती मनान धरूंक जाय. डॉक्टरान कितें केलें तें सोडून घाल. आमी म्हाका ते बायलेची खबर आयकल्या ती खूब डॉक्टरा कडेन गेलेली. तेज्या मनान कडेन कितें कितें आसूंक जाय. पण जेन्ना जेजूचो पावर तेजे कुडीन गेलो तें दुयेंस गेलें. प्रेज गॉड. आतां जेजूचो पावर तुजे कुडीन आहा आनी तें काम चालू आहा. हें चालू दवरपाक तें फकत आर्गाचें मागणें करूंक जाय. प्रेज गॉड. समजलें न्हू? आनी नेक्स्ट टायम येता तेन्ना हो आसचोच ना. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come. Yeah. Come. तू स्वत म्हणताय जेजू तुका बरो करतलो? Praise God. Okay. You spirit of tumor, I command you. Leave her right now. I command you, spirit of infirmity. Come out of her. Out now, in Jesus' name. Never return to this child, to this body, to this temple. In Jesus' name. And by the power of the Holy Spirit. I speak life of Jesus to flow into your brain. Right now. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus is healing you right now. Thank you, Jesus. Jesus has taken your sickness. जेजून तुजें दुयेंस तो ट्यूमर आपले तकलेन घेतला आनी आपलो ब्रेन तुका न्यू ब्रेन जेजून तुका दिला. Thank you, Jesus, for this healing. Thank you for this healing. Thank you, Lord. Thank you for your glory. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank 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 you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Their operation has begun. Thank you, Jesus. Jesus is healing you right now. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're healed. You're healed completely. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.
Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You have a new brain now without any tumors. Complete whole brain. You're made whole in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on, believe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. तुका कशें दिसता आतां? टोटली नो जाल्ल्या लक्षण दिसता जड ते आनी नो जाल्ल्या लक्षण दिसता प्रेज गॉड. कित्याक ते सगळे ट्युमर पळय आहलो ते दुयेंस आहले तुजे भितर आतां ना. प्रेज गॉड. आनी तुजे भितर आतां जेजून न्यू ब्रेन घातला, नो मेनू तुजे भितर आहा, तेका आनी ट्युमराचो जागो ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. आर्गा जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया.